We become world changer when the Spirit of the Lord comes upon us. We become totally different people when this Holy Spirit comes upon us. When this Holy Spirit comes upon us, He leads us into all the truth. He leads us to the Father. He leads us to the throne of the Father. He makes us glorious people. Hallelujah. Hallelujah. Janna sarves parasa atma amche deta.
तेन्ना आमी हो संसार बदलपी मनशां जाता. हालेलुया हालेलुया. मिलाग्र अशेंच आमच्या जिवितांत घडोवंक लागता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जेन्ना हो सर्वीस परसो वतमो आमचेर येता आमी डिफरंट जाता. हालेलुया हालेलुया. देवाची महिमा आमचेर दिश्टी पडोंक लागतात. हालेलुया हालेलुया. देवाची महिमा आमकां खबर करता. देवाची महिमा आमच्या सरभोवतणी दिश्टी पडटात. आनी जेन्ना देवाची महिमा आमचे देवन येतात, देवाचो सर्वेस्पराचो पवित्र आत्मा आमचे देवन येयल्या उपरांत देवाची सगळी शक्ती आमचेर देवन येता. देवाचें सगळें बळ आमचे देवन येता. आनी आमी एकदम घट मनशां जाता. आमी एकदम डॅरिंग मनशां जाता. आमकडे जायना पळय तें आमच्या जिवितांत घडोवंक लागता. देवाची पदवी आमकां सरोपाय, देवाची आमकां सुंदर करता, आमची स्वरुपाय बदलता. हालेलुया. देवाचो पवित्र आत्मो एके जोरी भाशेन व्हावंक लागता आनी देवाच्या मुखार आमकां पावयता. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. रीड इट इन कोंकणी प्लीज. लूक 4:18. सर्वस्पराचो आत्मो मोजेर आसा. सगळे जाणां म्हणात आत्मो मोजेर आसा. सर्वस्पराचो आत्मो मोजेर आसा. सर्वस्पराचो आत्मो मोजेर आसा. हो सर्वस्पराचो आत्मो कितें करता काय? हो सर्वस्पराचो आत्मो आमचेर येयले उपरांत आमचे भितरले कुडीच्या सांदे पर्यंत तो घट करता. भितरले कुडीच्या सांदे पर्यंत आमचे पिकयता. आमची सगळी भितर आमच्या आंगान लग्न रिगलेले दुयेंस आनी पिडा तो काडून भायर मारता. हालेलुया हालेलुया. ज्या जाग्याचेर वखद काम करिना, जे जाग्याचेर आमची पिडा आनी आमचे दुयेंसां दोतोरांक दिश्टी पडना, स्कॅनिंगाचेर लग्न दिश्टी पडना, त्या जाग्याचेर हो पवित्रात्म वसोन आमचे कडीच्या मेंदवान टेकलेन शिरांनी रक्तान पर्यंत काम करून आमकां पिकयता. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. जे वक्तांनी वक्तां घेऊन लग्न जायना बाबिणानो, ते पवित्र आत्मो आमकां हात लावन आमच्या जिवितान घडोवन हाडटा. आमेन. थंय कसली शांती आमी अनुभवता आयज देवाच्या मुखार, थंय फकत देवाच्यान दिवंक जातली शांती तो पवित्र आत्मो स्वर्गांतावन घेवन येता. फेलोशीप ऑफ द फादर, बापाची सोयरी गत आमकां पोत्तून दिता. तसली शांती ती आनी खंयच मेळोना, व्यक्ती मेळोना, पण फकत पवित्र आत्मा हाडून दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा. सर्वस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. जेन्ना सर्वेस्पर देवाचो आत्मो म्हजेर आसता, आमचेर आसता, आमी पदवेन चलतलीं. आमेन. आमी देवाचे सगळे शक्तेन चलतलीं. आमेन. मिलाग्री आमचे दया वदन आनी उज्या आदान दर एका दिसा आमी पळयतलीं. आमेन. हालेलुया हालेलुया. तुमी कंप्लीटली डिफरंट मनशां जातलीं. आमेन. प्रेज गॉड. कित्याक तुमचेर पवित्र आत्मा आसा, तो दुसऱ्या बाकी लोकांचेर ना देखून तुमी टोटली डिफरंट मनशां जाता. तुमचो संबंध, तुमची सोयरीगत देवाताय आसा. दुसऱ्या लोकांची संबंद आनी रिलेशन देवाताय ना, कित्याक तुमी देवाची मनशां, तुमी ताची पोरजा. ताणें तुमकां मिचून काडला, ताणें तुमकां मिचला, तुमचेर ताणें आपलो पवित्र आत्मो धाडला, आपली महिमा तुमचेर ताणें धाडला. हो पवित्र आत्मा आमकां डिफरंट करता, सगळ्यांक डिफरंट करता, सगळ्यांक वेगळें करता.
Amen. Praise God. आनी जेन्ना वो सैतान तुमकां पळयता ताका सैतानाक तुमचें रूप जेजू सारकें दिश्टी पडटा. कित्याक तो जेजूचो आत्मो, तो बापाचो आत्मो, तो पवित्र आत्मो तुमचेर देवान येयले उपरांत तुमचें तोंड तुमचे मुखामड चकचकता आनी लकलकता. त्या पवित्रात्म्या उदेशी तुम्ही चकचकतली आणि तुम्ही लकलकतली. देवाचे मुखामड तुमचेर दिश्टी पडटले. सैतान तुमच्या लागी येवचो ना, सैतान तुमकां हात लावचो ना. तुमचे मुखामड जेजूचे भशेन जाता. तुमचे मुखामड जेजू सारखे जाता. आमेन. सैतान तुमकां पडयता तेन्ना सैतानाक तुमी दिश्टी पडना, पण जेजू तुमच्या भितर दिश्टी पडटा. आणि देखून सैतान तुका आणि आमकां भियोना. ताचे देवाचे महिमेक भियेता, देवाच्या पवित्र आत्म्यान तो भियेता. आमेन. प्रेज गॉड. देखून बायबल म्हणतात जो तुमच्या भितर असा तो, जो तुमच्या भितर असा तो वर्ड तो जावन असा. ह्या संवसारान असा ताच्या परस लेगून तुमच्या भितर असा तो वर्ड जावन असा, महान जावन असा, शक्तिवंत जावन असा. हालेलुया, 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 हालेलुया. ग्रेटर इज ही हु इज इन यू देन ही हु इज इन द वर्ल्ड. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस पराचो आत्म म्हजेर आसात. सगळी जाणां म्हणात सर्वेस पराचो आत्म म्हजेर आसात. सगळी जाणां म्हणात वास कंकणीन वास सर्वेस पराचो आत्म म्हजेर आसा. कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला. आता आणि आम्ही सेम उरोंक ना, आम्ही डिफरंट जाला. आता आणि आम्ही तशेंच उरोंक ना, आमची नांवां सरकार जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लीं आसा, पडलेलीं आसा. आमी अभिषेक जाल्ली आसा. आमी सगळें म्हणून वेगळीं जाल्लीं आसा. आमी डिफरंट जाल्लीं आसा. एनॉयंटिंग मेक्स अ डिफरंस. द होली स्पिरिट मेक्स अ डिफरंस. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the gospel to the poor. Hallelujah. Hallelujah. Read it again. सर्वेश्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. सगळे जाणां तुमचो हात उजो हात तुमचे टोकले दोरात